साहेब आयज जो इन्सिडंट जाला काजूर कितें इनपूट कितें आसा? हो इन्सिडंट आमकां एक आमची रॉबोट व्हेकल आसा पेट्रोलिंगाक ती पेट्रोलिंगाक गेली ते सायडीन रिवणा सायडीन तेन्ना एक त्यांची गाडयेन हाडले तांकां आनी तांकां सांगलें की एक इंजर्ड मनीस आसा गाडयान सो ताका हॉस्पिटलान शिफ्ट करपाक जाय म्हणून. सो तेंच्यांनी कारीन घेवन येता आसतना ते आमची गाडीन शिफ्ट करून ताका हांगा हाडलो PSC केप्यां आनी थंय डॉक्टरान ताका ट्रीट करता आसतना डिक्लेअर ब्रॉड डेड म्हणलें. मागीर इन्क्वायरी करता आसतना कळ्ळें की ताका गनशूट इंजरी आसलेली हांगा गळ्याक आनी तेजी बॉयफ्रेंड एक आसलो आनी बॉयफ्रेंड आनी बाकीची तेंची फॅमिली फ्रेंड सर्कल्स ती सगळीं थंय तेंच्या फ्रेंडा घरा कडेन गेल्ली. कितें तरी काम आसलें तें काम करून जेवन बिवन ती बसलेलीं आसतना तेंची फ्रेंड्स कोण आसता तेंचेच एक फायर आर्म आसलें. ते फायर आर्म ती हँडल करताली. हँडल करता करता तेंच्यान तें जो श्वेत गावडे म्हणून आसा एक्यूज आसलो हेजो तेणी काडलें आनी तेजी गर्लफ्रेंडाचेर पॉयंट आवट करून तेणी फायर केलें. सो ती फायर इंजरी जावन तें एक्सपायर जालें. आतां कितें भुरग्याक अरेस्ट बी केल्लें आसा? हय आमी डिटेन केला आसा ताका. फुडली प्रोसिजर कितें आसता चालू आसा. ओके. ती कोणागेर गेल्ली आसा म्हणजे ती रिलेशन रिलेशन ते फ्रेंड्स कोण एकटे गेले तेज्या भयणीची घर थंय. हां ती रावपी एक्चुली सांकळेची. सांकळेसान ताका काजूर लग्न करून दिलें आसा. तेजी फ्रेंडा भयणी थंय गेली सगळी थंय. कितें नांव बी खबर आसा तेंचे फॅमिलीचें काजूर? काजूर तेंची दिपिका गांवकर बायल मनीस ती तेजी भयण ते. नमस्कार. आमी एक केपी पुलीस स्टेशनाचेर आसा आनी केपी पुलीस स्टेशनाचेर एक तक्रार नोंद जाल्ली आसा आनी एक हांगा इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा तें चालू जालां आसा. दनपारां 3 सुमार दरम्यान ह्या जेवणाच्या टायमार एक असो इन्सिडंट जालो जो काजूर गांवाक भितर आनी काजूर गांवाक एक अशें हृदय अशें हें करपाचें हालोवपाचें अशी गजाल घडली. आमी सांकळेच्यान जर पळय सांकळेच्यान श्वेत जो गावडे किंवा दुसरें जें तन्वी जे गाडी चोडूं जें आसा ती आपली सोयऱ्यागेर म्हणजे काजूर गांवाक ती येयल्ली आनी 2 दीस ती रावली अशें आमकां समजता. आनीक रावले नंतर तेंची घराक जेवले नंतर तेंच्या घराक एक आर्म आसलें. आमी चडशे पळयतात की ह्या वाठारांत भितर जी आर्मां आसा जी गांवठी आर्मां म्हणटा आमी ती दारू भरप आनीक ती दारू भरले नंतर माकड येता किंवा जनावरां खंयचीं येता ताका फायर करप अशें जे आर्म आसले ते आर्म घेवन तेंच्यांनी फकाण करपाक लागले. आनी फकाण करता आसतना श्वेताच्या हातीच्यान जे तन्वी आसले ताका तेजी गुळी लागली. 2 फावट ट्विटर दामले हेंवूय समजलां आनी 3रे फावट ताका तो फाल लागला ते ऑन द स्पॉट त्या जाग्यार गेले. जेन्ना ताका हाडलें जेन्ना केपी पुलीस जे आसा ते पेट्रोलिंगा भोंवताले तेन्ना तांकां वाटेर रिवणा वाठारा भितर त्या गाडयेन हाडयलें आनी तांकां सांगलें की एक इंजर्ड जे आसा चेडूं भुरगें तें आसा आनी दोगांची जो मारपी आसा किंवा जे डेथ जाल्ले आसा ती दोगां 22 वर्सांची भुरगीं आसा. आनीक जे आमी म्हणटात की ल्हान हेजे खेळण्या बरोबर जेन्ना खेळटा जेन्ना मोठे खेळण्या बरोबर खेळटा तेन्ना अशी परिस्थिती जी आसा ती निर्माण जाता. ही आमकां सरासरी कर्नाटका राज्यांक भितर आमकां चड दिसून येता. पूण गोंयांक भितर जर पळय जाल्यार असो इन्सिडंट जाता आसतना एक दुख्खदायक घटना ही आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी एक चली भुरग्याचो जे आवयन बापायन ताका वाडयलें ताका पोसलें ताका व्हड केलें अशी चली भुरग्याचो आयज ह्या फकाणांनी जीव गेल्लो आसा. आनी श्वेत म्हणटो आयज खंय तरी केपी पुलीस स्टेशन कस्टडींत आसा. आमी पळयतात की जेन्ना पुलिसांक कळ्ळें पेट्रोलिंग करता तेंच्यांनी तातडीन ताका केप्यां जे हेल्थ सेंटर आसा तितून हाडलें. डॉक्टरान ताका डेथ हांगा डिक्लेअर केल्लें आसा. एक मोटें संकट जें आसा एक मोटें आबाळ जें आसा तें हें आमी पळयतात तन्वीच्या फॅमिलीचेर हें जाल्लें आसा. जेन्ना ते सोयऱ्यांगेर येता आनी सोयऱ्यांगेर गेले नंतर तेंचो जीव वचप आनी एक आपली चली भुरगी एक खंय तरी लग्न जावन न्हवऱ्यागेर वयतलें घर वयतलें हें पळयता आसतना आयज अशें जेन्ना जाता तेन्ना एक मोठी दुख्खदायक घटना ही केपे वाठारांत भितर घडलेली आसा. जो आमी म्हणटा श्वेत जो आसा तो ह्याच तन्वीलो बॉयफ्रेंड आसा अशेंय आमकां समजून येयल्लें आसा. आमी पळयलें की PI जे आसा आमचे ते PI सुद्दां केपे पुलीस स्टेशन त्या PIन सुद्दां हांगा बरे भशेन इन्वेस्टिगेशन चालू केल्लें आसा. जे डॉक्युमेंट जे आमकां जाय वेपन्स किंवा बाकीचे हें सगळें तेणी आपले ताब्यात घेतलें आसा. म्हणटनी हें अशें जावपाक जायना. जेन्ना घरांत जेन्ना आर्मां आसा ते लोड आसपाक जायना. आतां हे आर्म बेजिकली जर सांगपाक वचत जाल्यार हे आर्म जे आसा दारू भरप आनी तितून बारीक गुळी ज्यो आसा त्यो भरप आनी ते लोड करप आसता. आनी ते लोड केले नंतर ते खंय तरी जनावरांक मारपाक किंवा शिकारेक वापरतात. पूण जेन्ना भुरगीं जेन्ना तेंच्या हातीक वयता तेन्ना इतली काळजी करपाक जाय ते आर्म खंय तरी सायड बाय आसपाक जाय. हें घराक उरपाक जायना. खंय तरी झाडांनी किंवा ते खोपींनी उरपाक जाय. पूण लोक खंय तरी बेजबाबदार वागता ह्या हितूंतल्यान दिसून येता. आनी पुलीस त्या हितूंतल्यान इन्वेस्टिगेशन करता. पूण आयज इन्वेस्टिगेशन जरी केलें सगळें जरी केलें जाल्यार एकच आसा एक चली भुरगी जी आसा ती आवय बापायक ना जाल्ली आसा आपल्या भावाक ना जाल्लें आसा किंवा आपल्या भयणीक ना जाल्लें आसा. तेणी जीव जो आसा वो फकाणेन जो आसा त्या फकाणेन तेजो जीव आयज गेल्लो आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर केपें.